Today the church celebrates the solemnity of Saint Peter and Saint Paul. And Saint Peter is very much dear to all of us, especially to the fisher folk community. Since Peter was a fisher, सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं बाजून पेद्रूचेर भावार्थाचेर जेसून आपली पवित्र सभा बांदल्या तेच पवित्र सभेंत आलोनात असल्या भावार्थान सर्वेस्पोर तुमकां गोड करूं पेद्रू कुर्सा वरवीं सासणाचें सूख मेळ्ळें ताचे गवायकीचे आनी मागण्याच्या धर्मान तें सूख तुमकां सगल्यांक फावो जावं आनी सर पोदवेदार देवबाप आनी पोत आनी पवित्र आत्मो ह्या वड्यांचेर झाडांचेर नुस्त्या मारतेल्या वस्तूंचेर आनी आमा सोमेस्तांचेर आनी ह्या सांगोडाचेर आपलो आशिर्वाद घालूं शेवटाचें गीत गावच्या आदीं आमचे किरीत दिनवास हो सांगोड तयार करतल्यांक जाणाव जायतो वावर तुमी केल्या दिसांनी ह्या सगळ्या वड्यांचेर आनी तातूंत भोंवतल्यांचेर आनी वावर करतल्यांचेर तुजे पदवेदार बावल्याचो आशिर्वाद घाल तुज्या बोडब्याक स्वर्गार थावन पाठय आनी ह्या वड्यांचेर आनी तातूंत भोंवतल्यांक वादळ मोडांतली सदांच निवार आमच्या देवा तुझे पवित्र सोबेक तिच्या बाळपणांत शिकवण दिवन भावार्थाची बुनियाद घालूंक भाग्योंत धर्मदूता पेद्रूक तुवें विचलोय ताचे विणवणेन मोरो पर्यंत पवित्र सभेचे विश्वासी सादे जावंक आमकां कृपा दी आनी सासणीक तारण आमकां फावो कर आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे पवित्र आत्म्या लागीं जियेता रावता सासणाच्या नाक देवान आमचे आशीर्वाद घालूं आपल्या मोगान आमकां सांबाळूं आमचेर आपले मोगा मोरफालो संतोषानी शांती तुमकां दिवं देवान आमचे आशीर्वाद घालूं आयज म्हाजो सगळे वयर चल्ला ते सगळो ते रिवर्स सांगला लागून आनी आमचे नुस्तेकार बिजनेस करून सो म्हाका सदांच आमी अशेंच एकवटान सगळे एकवटान हो सांगोड आमचो सदांच जोडचो आनी फुडले पिळगेक ज्या भुरग्यांकूय दाखोवचो हें ट्रेडिशन फॉरवर्ड वचपाक देव बरें